पणजी प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं मोनाली प्रभू तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता। मुखेल खबरो आत्मनिर्भर भारताची संकल्पना साकार करपा खातीर सरकारान अंतरीक्ष क्षेत्रांत 100% FDI परवानगी दिल्या। केंद्रान महिला सुरक्षा येवजण 2025-26 मेरेन चालू दवरपाचो निर्णय घेतला। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज गुजरातांत 55,500 कोटी रुपयांच्या उदरगत प्रकल्पांचे उक्तावण करतले आनी बुनियाद घालतले। आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य येवजणे खाला गोल्डन कार्ड जारी करपाच्या मळार महाराष्ट्राचो कोल्हापूर जिल्लो आघाडीचेर आसा। पुणे ओपन टेनिस चॅम्पियनशिपांत म्हाळुंगे बालेवाडी टेनिस स्टेडियमांत आज दादल्यांच्या एकोडी गटांतल्या प्री क्वार्टर मॅचीन भारताच्या सुमित नागल आनी निकी कालियांदा पुनाच्या हांचे मदीं खेळ जातलो। आतां पुराय खबरो केंद्रान थेट विदेशी गुंतवणूक FDI धोरणांतल्या दुरुस्तीक मान्यताय दिल्या, जाका लागून अंतरीक्ष क्षेत्रांत 100% परकी गुंतवणूक करपाक मेळटली। सुधारीत धोरणांतल्यान दिल्ले परवानगीचो हेतू म्हळ्यार अंतरीक्ष क्षेत्रांतल्या भारतीय कंपनींनी गुंतवणूक करपा खातीर संभाव्य गुंतवणूकदारांक आकर्शीत करप, अशें काल सांजवेळा नवी दिल्लींत जाल्ल्या केंद्रीय मंत्रिमंडळ बसके उपरांत मिडियाक म्हायती दितना माहिती आनी प्रसारण मंत्री अनुराग सिंग ठाकूर हांणी सांगलें। उपग्रहां खातीर घटक आनी प्रणाली तयार करपाचेर स्वयंचलीत चॅनल खाला 100% मेरेन प्रत्यक्ष परकी गुंतवणूक करपाक मेळटली, अशें ठाकूर हांणी ह्या वेळार सांगलें। केंद्रान प्रायोजीत येवजण हुंवार वेवस्थापन आनी शिमेचे वाठार कार्यावळ FMBP 2021-22 ते 2025-26 वर्सां मेरेन 5 वर्सां खातीर 4,100 कोटी रुपया खर्च करून चालू दवरपाक मान्यताय दिल्या। हाचे खाला हुंवार वेवस्थापन कार्यावळीच्या घटका खाला 2,940 कोटी रुपया दितले, जाल्यार सामान्य शिमेवेल्या न्हंयांचेर न्हंय वेवस्थापन हुंवार नियंत्रण आनी कटाव विरोधी कामां खातीर शिमेच्या वाठारा खाला 1,060 कोटी रुपया दितले, अशें ठाकूर हांणी सांगलें। तशेंच 2025-26 मेरेन वट्ट सुमार 1,180 कोटी रुपया खर्च करून बायलांची सुरक्षीतताय हाचेर अम्ब्रेला येवजणेची अंमलबजावणी चालू दवरपाच्या घर मंत्रालयाच्या प्रस्तावाक केंद्रीय मंत्रिमंडळान मान्यताय दिल्या। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या अध्यक्षते खाला काल जाल्ल्या केंद्रीय मंत्रिमंडळाच्या बसकेन हो निर्णय घेतलो। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज गुजरातांत 55,500 कोटी रुपयांच्या उदरगत प्रकल्पांचे उक्तावण करतले आनी बुनियाद घालतले। गुजरातांच्या एका दिसाच्या भेटी वेळार प्रधानमंत्री अहमदाबाद, मेहसाणा, नवसारी हांगा आयोजीत केल्ल्या कार्यावळींक हाजीर रावतले आनी रस्तो, रेल्वे, उर्जा, भलायकी, इंटरनेट जोडणी, शार उदरगत, उदका पुरवण आनी पर्यटन ह्या क्षेत्रांतल्या वेगवेगळ्या प्रकल्पांचे लोकार्पण करतले। सकाळीं प्रधानमंत्री अहमदाबादांतल्या नरेंद्र मोदी स्टेडियमांत अमूल ह्या नांवान लोकप्रिय आशिल्ल्या गुजरात सहकारी दूध विपणन महासंघ GCMMF सुवर्ण महोत्सवी कार्यावळीक हाजीर रावतले। 1.25 लाखां परस चड शेतकार ह्या कार्यावळीक हाजीर रावपाची शक्यताय आसा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी काल नवी दिल्लींत रायसिना संवादाच्या 9व्या आवृत्तीचें उक्तावण केलें। उक्तावण सत्रांत ग्रीसाचे प्रधानमंत्री किरियाकोस मित्सोताकीस मुखेल सोयऱ्यान हाजीर आशिल्ले। संवसारीक मळार भारत एक महान शक्ती आनी शांतताय आनी सुरक्षे खातीर म्हत्वाचो इश्ट, अशें ग्रीसाच्या प्रधानमंत्र्यांनी ह्या वेळार उलयतना सांगलें। देशान एकाच वेळार वेंचणूक घेवपा संदर्भाच्या मुद्द्याची तपासणी करपा खातीर आनी त्या बाबत शिफारशी करपा खातीर भारताचे आदले राष्ट्रपती रामनाथ कोविंद हांच्या अध्यक्षते खाला सरकारान स्थापन केल्ले उच्च पांवड्यावेल्या समितीन काल दिल्लींत बसका घेतली। केंद्रीय घर मंत्री अमित शाह, राज्यसभेंतले आदले विरोधी फुडारी गुलाम नबी आझाद, 15व्या अर्थ आयोगाचे आदले अध्यक्ष NK सिंग, लोकसभेचे आदले महासचिव डॉ. सुभाष सी कश्यप आनी आदले मुखेल दक्षता आयुक्त संजय कोठारी ह्या बसकेक हाजीर आशिल्ले। ह्या बसकेन उच्च पांवड्यावेल्या समितीन आपल्या वेगवेगळ्या उपक्रमांचो नियाळ घेतलो। भारतीय जनता पक्षाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा हांणी काल मुंबयच्या 6 लोकसभा मतदारसंघांचो नियाळ घेतलो। येता त्या लोकसभा वेंचणुकेक लागून नड्डा 2 दिसांच्या मुंबय भोंवडेर आसात। नड्डा हांणी दादर हांगासरल्या भाजपच्या कार्यालयान वेंचणूक संचालन समिती कडेन बसका घेतली। हाचे उपरांत तांणी मुंबयच्या सगळ्या 6 लोकसभा जाग्यांतल्या भाजपच्या नामनेच्या फुडाऱ्यांक संबोधीत केले। नव्या मतदारांक आनी बायलांक सरकाराच्या वेगवेगळ्या कल्याणकारी येवजण्यांच्या फायद्याची म्हायती दिवची, अशें आवाहन तांणी ह्या वेळार केलें। ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी वयल्यान आयकतात। केंद्रीय भलायकी आनी कुटुंब कल्याण मंत्री डॉ. मनसुख मांडविया
आणि काल संवसारीक भलायकी संघटनेच्या डिजिटल भलायकी विशींच्या जागतीक उपक्रम GIDHच्या भौशीक उक्तावण कार्यावळीन व्हर्च्युअलरित्या उलोवप केलें. GIDH हे WHO व्यवस्थापन केल्लें जाळें आसा जे सगळ्या G20 देशांनी, आमंत्रीत देशांनी आनी आंतरराष्ट्रीय संघटनांनी एकमतान आपणायलें. फाटल्या वर्सा गांधीनगरांत जाल्ले भलायकी मंत्र्यांचे बसकेन भारताच्या G20 अध्यक्षपदाचो एक मुखेल डिलिव्हरेबल म्हणून सामुहीकपणान ताची सुरवात जाल्ली. GIDH संदर्भात भारताचे जागतीक आरोग्य संघटने बरोबरचे सहकार्य हे डिजिटल आरोग्य संस्थेचे परिवर्तन करपाच्या आमच्या सामायिक वचनबद्धतेचो पुरावो आसा अशें ह्या वेळार उलयतना डॉ. मांडविया हांणी सांगलें. तांणी म्हळें G20 शिखर सभेच्या नवी दिल्ली फुडाऱ्यांच्या घोशणापत्रांतूय WHOच्या चौकटींतल्यान GIDH स्थापन करपाक येवकार दिला. भारत 2027 मेरेन तिसरी व्हडली अर्थवेवस्था जावपाची आसा आनी हाका लागून असंख्य संदी निर्माण जातल्यो अशें केंद्रीय शिक्षण मंत्री धर्मेंद्र प्रधान हांणी काल सांगलें. ते AIMA म्हळ्यार अखिल भारतीय वेवस्थापन संस्थे वर्धापन दीस आनी 18व्या राष्ट्रीय वेवस्थापन दिसा निमित्त आयोजीत कार्यावळींत उलयताले. ह्यो संदी उक्त्यो करपा खातीर रोडमॅप तयार करप आनी विकसीत भारताचें ध्येय साकार करप हें भारता मुखार आव्हान आसा अशें तांणी सांगलें. सामूहिक फुडारपण राष्ट्र निर्मिती खातीर वापरपाक जाय आनी फुडल्या पिळग्यां कडेनय पावोवपाक जाय अशें प्रधान हांणी सांगलें. वेवस्थापन उत्कृश्टता, सार्वजनीक सेवा आनी विचार नेतृत्व ह्या खातीर पुरस्कार फावो जाल्ल्या उद्योगांतले सगळ्या प्रतिश्ठीत व्यक्तींचें तांणी अभिनंदन केलें. आयुष मंत्रालय आनी आदिवासी वेव्हार मंत्रालयान काल आदिवासी विद्यार्थ्यांच्या भौशीक भलायके विशीं संयुक्त उपक्रमाची घोशणा केली. आयुर्वेदाच्या माध्यमांतल्यान भलायकी तपासणी आनी वेवस्थापन ह्या संयुक्त प्रकल्पाचो 20,000 परस चड आदिवासी विद्यार्थ्यांक फायदो जातलो. आयुष मंत्रालयान आपल्या संशोधन मंडळ CCRAS वरवीं आदिवासी वेव्हार मंत्रालय आनी ICMR निर्थ जबलपूर हांच्या संयुक्त उपक्रमान आदिवासी विद्यार्थ्यां खातीर हो भलायकी उपक्रम हातांत घेतला. केंद्रीय आयुष मंत्री सर्वानंद सोनोवाल आनी आदिवासी वेव्हार मंत्री अर्जुन मुंडा हांणी भौशीक भलायकी उपक्रमांतल्यान आदिवासी वाठारांतल्या एकलव्य आदर्श निवासी शाळांतल्या भुरग्यांच्या भलायकेच्यो गरजो भागोवपा खातीर उपक्रमाची घोशणा केली. भारताक आत्मनिर्भर देश करपाक दरेक भारतीयाक रोगमुक्त आसचो पडटलो अशें सोनोवाल हांणी ह्या वेळार सांगलें. आदिवासी लोकांच्या भलायकेच्या गरजेंचो अभ्यास करपा खातीर दोनूय मंत्रालयांनी कबलात केल्या अशें तांणी मुखार सांगलें. आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य येवजणे खाला गोल्डन कार्ड जारी करपाच्या मळार महाराष्ट्राचो कोल्हापूर जिल्लो आघाडीचेर आसा. कोल्हापूर जिल्ल्याच्या गांवगिऱ्या वाठारांनी 14,61,000 पात्र लाभार्थी आसा. 13,37,000 लाभार्थ्यांक गोल्डन कार्डां मेळ्ळ्या अशें जिल्लो भलायकी अधिकाऱ्यांनी सांगलें. गांवगिऱ्या वाठारांनी 92% काम पुराय जालां अशें जिल्लो परिशद भलायकी अधिकारी राजेश गायकवाड हांणी सांगलें. कोल्हापूर जिल्ल्यांतल्या कागल, बुदरगाड आनी चांदगड तालुक्यांनी हें लक्ष्य साध्य जालां. पुणे ओपन टेनिस चॅम्पियनशिपांत महाळुंगे बालेवाडी टेनिस स्टेडियमांत दादल्यांच्या एकोडी गटांतल्या प्री क्वॉर्टर मॅचीन आज भारताच्या सुमित नागल आनी निकी कालियांदा पुनाचा हांचे मदीं खेळ जातलो. सांजवेळ 5 वरांचेर ही मॅच सुरू जातली. 32व्या फेरयेंतल्या मॅचीन नागलान तैवानच्या यू हिस्क्यूक 7-8, 6-6, 8-4 आनी पुनाच्यान पुर्तुगालच्या गोन्कालो ऑलिव्हेराक 6-8, 3-6, 8-7, 7-8, 6 अशा सेटांनी हारयलो. निमाणी परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. आत्मनिर्भर भारताची संकल्पना साकार करपा खातीर सरकारान अंतरीक क्षेत्रांत 100% FDI परवानगी दिल्या. केंद्रान महिला सुरक्षा येवजण 2025-26 मेरेन चालू दवरपाचो निर्णय घेतला. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज गुजरातांतल्या 55,500 कोटी रुपयांच्या उदरगत प्रकल्पांचे उक्तावण करतले आनी बुन्याद घालतले. आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य येवजणे खाला गोल्डन कार्ड जारी करपाच्या मळार महाराष्ट्राचो कोल्हापूर जिल्लो आघाडीचेर आसा. पुणे ओपन टेनिस चॅम्पियनशिपांत महाळुंगे बालेवाडी टेनिस स्टेडियमांत आज दादल्यांच्या एकोडी गटांतल्या प्री क्वॉर्टर मॅचीन भारताच्या सुमित नागल आनी निकी कालियांदा पुनाचा हांचे मदीं खेळ जातलो. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.